तुमकां सगल्यांक म्हाजे मोगाचो नमस्कार. आज तान आमचे आख्खे संवसारांतली पवित्र सभेक 3 म्हत्वाचे दीस. निमाणो ब्रेस्तार पवित्र शुक्रार, जेजूच्या कश्टां मरणाचो शुक्रार, आनी पवित्र शेनवार जेजूच्या जिवंतपणाचो समारोह. हे तिनूय दीस तांकां आमी इंग्लीश भाशेन इस्टर त्रिदोन वो पास्कल त्रिदोन अशें म्हणटात. आज मॉन्डी थर्सडे म्हळ्यार जेजून आपलेच जेवण आपल्या शिसांक दिलें. मिसाची भेटेचो समारोह सुरवात जाली. आपल्या शिसां बरोबर निमाणें जेवण केलें आनी आपलेच मांस आनी रगत दिलें. हो समारोह दिलो आनी आपल्या शिसांचे पांय धुले आनी तांकां एक नवी आज्ञा, एक नवो उपदेश दिलो. हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो करात. आनी त्याच दिसाक याज्ञीकपण स्थापलें हें म्हज्या उगडासाक करात. हो समारोह आज पवित्र सभा मोठ्या दबाज्यान आनी आनंदान करता, कारण हे 3 घडण्यो आज हांवें समारोह मीस, मोगाची आज्ञा आनी पाद्रीपणाची मागणी एके भाशेन आज आमी खुशाल जाता. फाल्यां जेजूच्या कश्टां मरणाचो शुक्रार आनी ते उपरांत शेनवारा दीस रातीक आमी जेजूच्या जिवंतपणाचो समारोह करता. जेजू मेलो आनी जिवंत जालो आमकां समेस्त्यां पासून आमकां नवें जिवीत दिवन. हे समारोहांत खुशालकायेन वांटो घेतना आमी सगळीं एकामेकाची भाव भयणां एकचारान जीव केली आनी समाजांत नवेपण हाडटली, नवो जीव, नवी उर्बा, नवी उमेद हाडटली मनशां जावंक प्रयत्न करुया. तसलेच मनान सगल्यांक पास्कांची संतोशाची परबी आमी पाठयता आनीक हो काळ खुशालकायेचो काळ जावंक मागता.